हाय फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. कशें आहाय तुमी सगळीं? आसोच मतां तुमचो बरी आहाय म्हण आनी आमी बी बरी आहाय. आयज आमी तुमकां रेसिपी करून दाखयते. कितें गो रेसिपी नांव एल्सा? नूडल्स विथ ज्युसी चिकन. हय, नूडल्स विथ ज्युसी चिकन. आनी ही मुगेली रेसिपी मुगे फ्रेंडा गेली, सासमाई गेली. सो तेन म्हाका ती दिल्या. थँक्यू आंटी, तुका देव बरें करूं, ती रेसिपी दिली म्हण. आतां हांव ती रेसिपी तुमकां शेअर करता आनी तुमी ती घरा कोणी ट्राय करूया आनी चोय कशी लागता ती. एकदम बोल्ला आतां खावपाक ट्राय करूया आनी चोय. आमी या कुजना. सो चिकन विथ नूडल्स विथ कोकोनट ग्रेवी करपा आमी गेलो हां. चोय सांबरा पावडर थोडोसो, धनिया पावडर आनी आमी जीर घेयला थोडेशें आनी हळदी पावडर घेयला आनी हांवें गेल्या लसूण घेयल्या आनी आलें घेयला. आतां हांव न्हू हें सगळें आलें आनी हांव लसूण साफ कोतोलें आनी हांव सगळें मिक्सरान घालून तेजो हांव पेस्ट कोतोलें. आनी हांवें घेयला सोय घेयल्या, फ्रेश सोय आं. हेजी ती ग्रायंड करपाची, सेपरेट करपाची आं, ग्रायंड करपाची आनी बरो तेजो दाट ज्यूस काडपाचो सारको बरो. आनी हांवें 1 कील चिकन घेयलां. सो 1 कील चिकना तुमी 2 नाल्लां ज्यूस काडें सारको बरो दाट काडें सामको दाट. ओके. आतां हांवें सगळें मिक्सरान घायला मसालो. म्हळ्यार हांवें तितून सोय घायलो ना, सोय घायनाकाय आं. सोय आतां घालप ना, सोय सेपरेट आहा तेजो ज्यूस काडपाचो, मिल्क काडपा तेजें हेजें सोयेचें तो सेपरेट काडपाचो आनी हें सेपरेट वांटपाचें. हें पयलीं हांव तुमकां वांटून दाखयतां. हें हांवें चिकन घेयलां. चिकना हांव लायता मीठ, चिकना मीठ लायता आनी हांव तें मिक्स करून दवरता. चिकना मसालो जाता म्हळ्यार तेद म्हळ्यार हांवें चोय हें दवरलां, उदक शिजोवन दवरलां. हांव तितून नूडल्स घालता आतां बॉयल जावपाक. हेचो हांवें नूडल्स घालता आनी तितून थोडेशें मीठ घातलें आनी येदेशें तेल घातलें. थोडेशें तेल घाता आनी थोडेशें घाता हांव मीठ घातलें येदेशें. स्टर कोता आनी तें मागीर जालें म्हणटी तुमकां दाखयता. चिकना मसालो चोपयता. अच्छा फ्रेंड्स, चिकना मसालो जालो रेडी. आतां हांव कांदे काततलें 2 घालपाक. तितून 2 टोमाट घेतलें. आतां हांव ही बारीक काट कोतलें. दोनी हेंय काट कोतलें, हेंय काट कोतलें आनी मागीर काट केलें म्हणटी मागीर तुमकां मेळटा. आतां हांव काट करता सद्या. हें कुकर घेयला. कुकरान हांव थोडेशें तेल घातां फोण्ण मारपाक. आनी कांदो घात तितून. अशें आवाज येवपा जाय आं, सळ्ळ करून. मरे सदां बरो जाता न्हू कोणी. आनी मागीर साल मारपाचो आनी हांव मातशें गोल्डन ब्रावन जावपाचें साल मारता. मागीर हांव टोमाट घालता तितून. गोल्डन ब्रावन जालें म्हणटकच आतां तो चिकना मसालो जालो तो हांवें चिकना लायता. मिक्स करता अशें करून. चिकना लायन मातशें तो दवरतलें. 1-10 मिनट दवरता मातशें वत लायन तसोच. ओके, कांदो मुगेलो जालो. आतां हांव घालता टोमाट घालपाचें. टोमाट घाल आनी मातसो मिक्स कर. आतां न्हू हे टायमान हांव चिकन घातलें. चिकन घालपा हितून. आनी उदक घालपाचें चिकनाचें इल्लो आहा तें ग्रेवी ती. आतां तें मिक्सरा लागलो न्हू, तें मिक्सरा हांव सारकें पुसून उदक घालून काडटलें सारकी ती ग्रेवी उरलो आहा ती. आनी मागीर हांव कुकर बंद करतलें आनी 1-2 सिटी मारतलें आनी मागीर चोयतलें आनी मागीर तुमकां दाखयता कितें करपाचें. अशें करून मागीर मिक्स करपाचें आनी आतां सद्या हांव स्लो गॅस करतलें आनी हांव कुकरा धांकणी बंद करून दवरतलें आनी मागीर तुमकां दाखयता चिकन जालें म्हणटकच. हांवें सोय घेयल्या, सोय हांवें मिक्सरान घायल्या. आतां ते सोये हांव ज्यूस काडटा ग्रायंड करून सारको. कोकोनट हांवें
ग्राइंड केलो. आतां हांव ते ज्यूस काडटा. तेतून घालपाचो चाळणी बरो दाट ज्यूस काडपा तेजो. ते ज्यूस काडपाचो. ज्यूस काडपाचो. मागीर मागीर काड मुठी हांव तुमकां दाखयतां कितें करपा तें. पयलो हांव ज्यूस काडटा बरो दाट सोकलो व्हरता. जालो ज्यूस रेडी. हांवें काडलो नाल्लाचो रोस. आतां हांव तो न्हू घालता चिकना चोवपा हें. हेंचें मुगेलें चिकन चोय अशें करून जातोलें. अशें करून तें जालां. आतां हें उदक मात सुकोलां. आतां तितून नाल्लाचो ज्यूस घालपाचो. तो नाल्ला रोस घालपाचो. दाट काड हें अशें करून रोस घालपाचो हितून. मातशें शिजोवपाचें. मागीर हांव तुमकां दाखयतां कितें करपा तें. मागीर न्हू हे नुडल्स न्हू सोगले न्हू हितून घालपाचें. अशें करून. नाजाल्यार तुमी न्हू नुडल्स सेपरेट पासून प्लेटिंगान तेजे वयल्यान घालपा जाता. म्हळ्यार हांव हितून घातलें. हितून घालून ते बरें मागीर ज्युसी जाताय सारके नुडल्सूय बी. सगळे न्हू हितून घालपाचें नुडल्स. अशें करून दवरपा आनी मागीर बंद करपाचें. सगळे नुडल्स न्हू हितून घालें. हेचे मुगेले जाले कोकोनट ज्युसी नूडल विथ चिकन रेडी. आतां तुमकां दाखयतां प्लेटींग करून. आनी तुमी घरा कोरयांचो हें बरें लागता खावपाक. आनी न्हू नाल्ला न्हू ज्यूस काडटा मातशें दाटू काड हें आं. पातळ बी घायना कांय. पातळ घायल्यार मागीर टेस्ट येवपाना मागीर. ट्राय करुया. अच्छा जालें रेडी. आनी मुगे चॅनल समज तुमकां लायक जाता जाल्यार लायक करें, शेअर करें आनी सबस्क्रायब करें. थँक्स फॉर वॉचिंग.